कितें उडय कितें पाड जाल्यार बरय कितें आहा पेपर्स पेपर तें उडय. पयलीं काडून न्हू शॉपा तुमच्या कांय हें ना. सकाळीं मागीर 5:15 म्हाका कोणी फोन केलो पयल्यार येयलें जाल्यार उजो पेटलो आशिल्लो भितर सगळें दुकानार. पूण कशें कितें जावंक शकता? लायटीचें शॉर्ट सर्कीट जावंक शकता आनी कांय ना, बाकी कांय नाशिल्लें. रातभर पेटलें कोणीच पळयलें ना बी? आमी कितें म्हळ्यार रातभर उजो पेट्टा जाल्यार कोणीच पळयलें बी नाका म्हण तुका पावटेल लागलो जाल्यार म्हाका दिसता तो न्ही 4 बी पेटपा जाय अंदाज. कित्याक आमकां 5:15 पळय केन्ना केन्ना सगळो बग बग करून पेटतालो सारको. मागीर आमी पुलीस स्टेशनार गेले आनी फायर ब्रिगेडी तांकां सांगलें ते 5:15 सुमार. मागीर फायर ब्रिगेड 6 म्हणल्यार फायर ब्रिगेड पावली हांगा. पेट्रोलिंग बी नासता पुलिसांचें हांगा रातचें? कोणाक खबर. कितें म्हणून नांव आशिल्लें शॉपार? Kavlekar general store. Kavlekar general store. तुजें नांव कितें? राजेंद्र कवळेकर. कितले लॉस जाला आसतलें? सगळें फर्निचर बिर्निचर धरलेलें 4 लाख तरी जावं न्ही. रेफ्रिजरेटर, फर्निचर, सगळें आरमारी, बाकी व्यापार. फायर ब्रिगेड कितल्यांक पावलें हांगा? 6 सुमार. हांगा सावडेची न्ही? सावड्डेची.